तुमकां काल तुमच्याच माध्यमाच्यान जो आमचो नॉर्थ गोवा MP आसा श्रीपाद भाऊ हेजो एक स्टेटमेंट आयकलो की तो म्हणटा की गोंयकार भुरगे हेंचेर अन्याय जाता, जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे जॉब आसता तेचेर अन्याय जाता. आनी होच आवाज जर तुमी आमकां पयलींच्यान फॉलो करता, पयलींच्यान तुमी आमचे प्रेस दाखयता तेन्नाच्यान तुमी पळयता की हो जो मुवमेंट स्टार्ट केल्लो की आमच्या एक्झिस्टन्सा लागून आमी स्टार्ट केल्लो आनी आयज हळू जे आमकां स्पेशली BJP आनी काँग्रेस जे आमकां अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले ते हळू ते हेजेर येवपाक लागले, तेच रुळार येवपाक लागले. आनी कालचो स्टेटमेंट एक चकीत करपा सारको आशिल्लो, कित्याक हेच लोक आमकां पयलीं अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले. आनी हो स्टेटमेंट दितना तो इतको डीप उलयला की जे आमी सांगता की आमकां हे मुंबय करपाचें ना म्हणून, जे गोंय आसा तें गोंय सारकें उरपा जाय. आनी जर मुंबय सारकी जाली जाल्यार आयज ज्यो गजाली घडटा, आयज जे क्रायम रेट जाता ते आनी फुडें भयंकर जातले. आनी इतको डीप वचून तो म्हणला की तांकां रावपाक करपाक फाल्यां सकाळी जागो आसपाना. आनी हें तांकां आतां कळटा. एक वेळ खूब लेट जालो आसतलो पूण तरी सुद्दां लेटूय अशें म्हणपाक शकना, कित्याक आयज जर ही परिस्थिती जर बदलना, जर हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो बँक्यो आसा थंय जर आमकां जॉब मेळना जाल्यार खूब वायट हितूंच्यान वयतले आमी. आनी हें एक वेलकमींग म्हणपाक जाय ताका श्रीपाद भाऊ. आनी तशेंच तेंचे जे लिडर्स आसा तांकांय थोडी अक्कल येवपाक जाय. जे आतां असेंब्ली सेशन आसतलें थंय आमी गोंयकार मूळ गोंयकार कोण हो प्रूव करपा लागून हो आमी भितर घालता तेन्ना तेंच्यानी सपोर्ट करचो, जेणे करून आमचे गोंयकार आयज तेंचेर जो अन्याय तो जावचो न्ही. कित्याक जे सिनियर्स तेंचे आसा ऑलरेडी ते आपल्याच लोकांक थंय ऑपॉर्च्युनिटी दिता आनी आमी खंय तरी भायर पडटा हितूनच्यान. आनी तेणें म्हणलें की हो उद्रेक पोवचो न्ही म्हणून, फाल्यां सकाळी तेंचो पेशंट टेस्ट करचे न्ही म्हणून. भुरग्यांचो पेशंट आवट जाल्यार तुमी जर रेव्होल्युशनरी वॉच पळयता जाल्यार आमी सगळे यंगस्टर फुडें जाल्लेले आनी तेच उद्रेका लागून आमी भायर सरले. आमी खुबशे भुरग्यांक आयज कंट्रोल करून दवरता. हो उद्रेक खरोच चड जाल्लो आसा आनी हो पेशंट तेंच्यांनी टेस्ट करचो न्ही. आनी जेन्ना आतां 11 तारखेचें असेंब्ली सेशन आसतलें तेन्ना आमी जें घालतले, जे पोगो बीन आमी घालतले ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. फुडले सविस्तर तुमकां विरेश बाब आसा, विरेश बोरकार आमचो MLA, तो तुमकां सविस्तर सांगतलो. पयलीं म्हणजे सगळे प्रेस भावांक लोकांक आमी पळयला कितलींच वर्सां जालीं आयज जे सेंट्रल गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज आसा पयलींच्या काळान घेताले, बट आतां हे खुबशीं वर्सां जालीं हांगा ब्रेक पडलेलो आसा आनी गोंयकारांक घेवपाक तरी बंद केल्लें आसा, टोटल बंद केल्लें आसा. आनी जेंकां कोणाक घेतल्या पासून जे कॉन्ट्रॅक्ट बी आनी कोण तांकां हॅरेसमेंट जाल्लो आसा. काल जेन्ना श्रीपाद नायक जो गोंयचो MP आसा BJP सरकारान, तो मिनिस्ट्री पोर्टफोलिओ आसा, तेणे काल स्टेटमेंट केलो की गोंयच्या लोकांक कामां मेळपाक जाय म्हणून सेंट्रल. आमी हो स्टेटमेंट वेलकम करता. मात हो स्टेटमेंट आतांच न्हू, हो खूब पयलीं येवपाक जाय आसलो. कितलींशीं वर्सां जालीं हें चालूच आसा आनी आयज कितलेशे भुरगे आमचे बेकार उरत आसा. कितलेशे इंटरव्यू दिवन गेले, कितलेशे इंटरव्यू जाले, आमच्या भुरग्यांक परत फॉर्मां भरची पडटा. फॉर्मां भरल्या नंतर कांय रिप्लाय कांय दिना आनी भरतात कोण, जशे 99% भायल्यांकूच हाडून भरता. जे आमचे शिपयार्ड धरा तुमी, जावं आमचे नेव्ही धरा, पोर्ट्स आमचो पोस्टल आसा तितून धरा, जावं आमचे रेल्वेज आसा, NIOs आसा, हितून चडशे हितून आयज मॅक्सिमम भायल्यांक रिक्रूट करता. आनी जेन्ना आमी गेले वचून तेन्ना पासून ते सांगता की गोंयकार इंटरव्यू घेयना जावं आनी कितें घेयना. हांव सांगूंक सोदता कितलेशे गोंयकार इंटरव्यू वयता मात तांकां आयज घेयना. जेन्ना श्रीपाद नायकान हो असो स्टेटमेंट केला, तेंच्यांनी जो सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा तेंचे कानारी घालपाक जाय की अशें जो अन्याय जाता, गोंयकारांचेर अन्याय जाता, गोंयकार भुरगे बावडे शिकता आनी इंटरव्यूज त्या भशेन दिता. हांव चिंतूंक शकतालो की बाबा 20% 50% गोंयकारांक घेता, बाकीचे सगळे भायल्यांक घेता. मात आयज अशें जाल्लें आसा गोंयकारांक 1% 2% ह्याच पोझिशनार, तेच्या वयर गोंयकारांक घेयना. समज 100-200 पोस्ट येयले जाल्यार 1% 2% हेच्या वयर आसत ना गोंयकार. रिसंटली आतां एक इंटरव्यू कंडक्ट केला नॅशनल सेंटर फॉर पोलार अँड ओशन रिसर्च
जो आयज वास्कोन हे पोस्ट आसा आनी हे पोस्ट कसले आसा बॉयलर आसा जावं प्लंबर आसा जावं हेल्पर आसा ड्रायव्हर आसा हे जे पोस्ट आसा खरें म्हटल्यार हे पोस्ट गोंयांत मेळटले बट आयज कशें केलां की हे पोस्टाची जी एड आसा ती इंटरव्यू वचून दिल्लीक दिवची पडटा म्हणजे न्यू दिल्लीक वचून आमी इंटरव्यू दिवची पडटा म्हटल्यार गोंयकार हांगासर न्यू दिल्ली वयता इंटरव्यू दिवपाक आनी पोस्ट आसा रिक्रुटमेंट आसा तो गोंयांतूच आसा वास्कोन आसा सो असो जो अन्याय घडटा गोंयकारांचेर तशेंच आमचे जे प्रिफरन्स जे लँग्वेज प्रिफरन्स दिवपाक जाय बाकीचे खंयच्याय स्टेटीन तुमी वचोंक गेल्यार खंय जे स्टेटीन येता तेन्ना तेंची लँग्वेज जी लोकल लँग्वेज आसा आतां आमची गोंयची कोंकणी लोकल लँग्वेज आसा हे लोकल लँग्वेजीक प्राधान्य दिवपाक जाय आसलें मात हे आयज दिना आयज लोकल लँग्वेज जी आमची आसा ती स्थानीक लँग्वेजीक प्राधान्य दिना आनी आमचे लोकलांक थंय खंय ना खंय कामां मेळपाक जाय ती कामां खंय ना खंय भायल्यान वयता जशें श्रीपाद नायकान सांगलें की आपणाचे स्टेटींचे कोणाकोण हाडून तुम्ही हांगा भरपाक सोदता आपणाच्या फॅमिली मेंबरांक तुम्ही हाडून भरपाक सोदता हो प्रोसेस कंटिन्युअस चालू आसा हेजेर स्टेट गव्हर्मेंटान जावं सेंट्रल गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाक जाय कारण जेन्ना आमी स्टेट म्हणटा गोंय म्हणटा जावं खंयची स्टेट आसा ती लोकलांक पयलू प्राधान्य मेळपाक जाय पयलो प्रिफरन्स मेळपाक जाय समज गोंयकार थंय ना कमी पडल्या थंय खंय ना तुम्ही दुसऱ्याक हाडूंक जाता बट आयज जे बारीक बारीक पोस्टांक वचून जे ड्रायव्हराचे वचून पोस्ट आसा जावं प्लंबराचे पोस्ट आसा जावं बॉयलराचे पोस्ट आसा त्या पोस्टांक वचून आयज गोंयकारांक प्रिफरन्स दिना आमच्यो कितल्योश्यो इंजिनियरींग कॉलेजीस आसा ITI इन्स्टिट्यूट आसा बट ह्यो इन्स्टिट्यूट आसून फायदो कितें जेन्ना हे लोकलांक समज तुम्ही कामाक दवरूंक शकना जाल्यार हे इन्स्टिट्यूट आसून फायदो कितें हे एड्युकेशनाक गव्हर्मेंटाचो पयसो घालून फायदो कितें हो मोठो क्वेश्चन मार्क आसा आनी ह्या क्वेश्चन मार्काचेर गोंय सरकार जो बीजेपीचो आसा आनी सेंट्रल सरकार तोय बीजेपीचो आसा तेंच्यांनी लक्ष दिवपाक जाय की बाबा गोंयचे जे पर्सनल गोवन आसा गोंयकारांक खंय ना खंय एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय आयज कितें जाता गोवा गव्हर्मेंटानी सेम इश्यू चालू आसा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान चडूच जाल्ले आसा आमी पळयता आसतले रेल्वेन बसून आयज रेल्वेचे कितलेशे आमचे भुरगे आसा जेंची खरें म्हटल्यार एप्लाय केल्ले आसा तेंच्यांनी कितलेशे जाणांचे जागे गेल्ले हांव मुद्दमून सांगूंक सोदता कितलेशे जाणांचे जागे गेल्ले मात अजून पर्यंत ताका जाग्याक लागून ताका जॉब मेळटलो म्हणून तेंच्यांनी आपणाक पयशे मागूंक ना तेंच्यांनी जॉब मागलो मात कितलेशे जाण अशे जागे गेल्ले तांकां बसून अजून जॉब दिवंक ना तशेंच आयज आयकूंक येता की पोस्टान जे पोस्टान गोंयकार कितलेशे एम्प्लॉयड आसले आयज थंय वचून हॅरेसमेंट चालू आसा आनी हॅरेसमेंटाचे आयज गोंयकारांक भायर काडूंक सोदता आनी आपणाचे स्टेटीचे जे ऑफिसर आसा ते आपणाचे स्टेटीचे हाडून हांगा भरपाक सोदता जेन्ना गोंयकार त्रास काडटा आयज तांचो पेमेंट वचून पेंडींग दवरिता एक म्हयनो दोन म्हयनो पेमेंट पेंडींग दवरता हॅरेसमेंट चालू आसा जे करून आमचे गोंयकार भुरग्यांनी काम सोडचें म्हणून हे खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय हे खंय ना खंय थांबपाक जाय आयज गोंयकारांक चान्स दिवपाक जाय काम करपाक धंदो करपाक आयज हे खंय ना खंय कमी जायत आसा आनी गोंयकारांक जे रिक्रुटमेंट आसा ते कमी जाता आनी गोंयकारांक मागीर भायर वयचें पडटा जेन्ना भायर वयता तेन्नाय तुमी तोमडे मारता की गोंयकार सोडून गोंय सोडून भायर वयता म्हणून जेन्ना गोंयांत कामूच मेळना जाल्यार गोंयकार रावले तरी कशें पोट भरतले श्रीपाद भाऊन जावं दुसरो MP आमचो फ्रांसीस साजीद आसा तेंच्यांनी हे मांडपाक जाय जेन्ना इलेक्शनां येता तेन्नाच मांडपाक जायना हे कंटिन्युअस प्रोसेस आसपाक जाय आतां फुडें MP इलेक्शन आसतलें सो MP इलेक्शनाक लागून नाटक करता असली आसपाक जायना खरेंच गोंयकारांक लागून काम करा गोंयकारांक लागून हिता खातीर काम करा जेन्ना आमी आतां फुडें आमचो पर्सन ऑफ गोवन अर्जन बील एसेंब्लीन मांडटले तेन्ना ह्या बिलाक तुमी सपोर्ट करचो ह्या बिलाक सपोर्ट करचो इतल्याकूच लागून रेव्होल्युशनरी मोर्चा लागून न्हू गोंयकारांक लागून गोंयकारांचे हिताक लागून जेन्ना तुमी म्हणटा गोंयचे तरणाट्यांक कामां मेळना आयज गोंयचे तरणाटे डिप्रेशनान आसा हय आसा गोंयचे तरणाटे डिप्रेशनान आसा हे कित्याक लागून घडटा कित्याक आयज जो सिस्टम आसा तो सिस्टम आयज गोंयच्या तरणाट्यांक कामां दिना ह्या सिस्टमाची गरज आसा की गोंयच्या तरणाट्यांक कामां दिवची जी कामां येता ती आयज भायल्यान वयता आयज कितलींशीं कामां येता मात ती वयता भायल्यान सो हें जावपाक जायना तेका लागून हो सिस्टम बसोवपाक जाय आनी प्रत्येक नागरिकान गोंयच्या ह्या सिस्टमान भितर वावरपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय गोंयकारांनी खूब सोंसलेले आसा खूब त्रास काडलेले आसा आयज कामां मेळना पयलू तरी आमी शेतां भाटांनी पोट भरूंक शकताले आयज ती परिस्थिती ना आयज शेतांनी तुमी बुडोवन उडयल्या शेतांनी कामां करून उडयल्या आयज शेतान रोवन पिकोवन खावपाक ही परिस्थिती ना अशें कंटिन्युअस जायत रावलें जाल्यार गोंय मुंबय सारकें जावपाक टायम लागची ना आनी फुडें मुंबय जसो भरला
सगळे कोण कोण येतात थंय भायसून येता आनी थंय भरला तशें गोंयांतूय सेम जातले आनी गोंयकारांक डिस्पर्स करतले. गोंयकार हांगा उरचिना आनी गोंयकार खंय ना खंय भायर वयचेच पडटले. एकूच पोटाक लागून आनी हे खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय आनी हितून सगळ्यांनी फुडाकार घेवपाक जाय की बाबा ह्या गोवा शिपयार्ड, ह्या एनआयओ, ह्या नॅशनल पोलार अँड ओशन रिसर्च हितून खंय ना खंय आमच्या गोंयकारांक रेल्वेजान गोंयकारांक काम मेळपाक जाय आनी प्रिफरन्स आसपाक जाय. आयज हे प्रिफरन्स ना. हे आमी जेन्ना वचून पळयता तेन्ना प्रिफरन्स ना. खंय ना खंय हे आमकां दुखता, गोंयकारांक दुखता आनी गोंयकार खंय ना खंय डिप्रेशनान वयता. आयज म्हाका पासून कितलेशे फोन येता जेन्ना आमी गोवा शिपयार्डान आमचे मेमोरेंडम दिले आमकां पासून कितलेशे फोन येता की बाबा गोंयकारांक एंटरटेन करिना जावं आनी खंयच्या डिपार्टमेंटान एंटरटेन करिना आनी गोंयकारांक खंय ना खंय फाटीं उडयता. आपणाच्या फॅमिली मेंबरांक हांव हें सांगूंक सोदता, हो स्टेटमेंट करूंक सोदता, फॅमिली मेंबरांक आपणाच्या स्टेटीच्या लोकांक हाडून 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 हांगा भरता फक्त आपणाच्या आशेक लागून. लोकल जी स्टेट जे स्टेटीन तुमकां पोट भरपाक दिता, जी स्टेटीन तुमकां आसरो दिता, जे स्टेटीन तुमकां बरे भशेन दवरता ते स्टेटीच्या भुरग्यांक तुमी सपोर्ट करचे जाणून आयज आपले स्टेटींच्यान हाडटा. कितले पयसांक तुमी तांकां हाडटा, तांकां हांगा रावचें पडटा, तांकां अलावन्स आसता सेपरेट. आयज गोंयांत आसा तांकां तुमी कामां दिना. हे अत्याचार आसा गोंयकारांचेर आनी हो अत्याचार आमी सोसून घेवपाचे ना. आमी हेच्या पयलीं कितलेशे धोरणां घेतलेलीं आसा आनी कितलेशे आमी डिमांड केल्ले आसा आनी ह्या डिमांडाचेर आमी खर रावले फुडें बसून आनी गोंयकारांक जो न्याय मेळपाक जाय तो न्याय मेळोवन दितले. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील ऑलरेडी आमचे ड्राफ्ट केल्ले आसा आनी येता त्या 30 तारखेक आमी ते घालतले आनी फर्स्ट जेन्ना सेशन जातले फ्रायडे सेशनाक ते प्रोड्यूस जातले. सो तेन्ना मागीर डिस्कशनाक येतले तेन्ना मागीर पळोवया. हे बाकीचे जितले आमदार आसा जे म्हणटा गोंयकार आतां बीजेपीचो स्वता एमपी म्हणटा की गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय, गोंयकारांक कामां मेळपाक जाय म्हणून तेकाय मागता की तुवेंनी सांगचें तुज्या आमदारांक की ह्या पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे बील आसा जे गोंयकारांचो हक मागपाक लागून बील आसा त्या बिलाक तुमी सपोर्ट करता जे करून गोंयकारांक न्याय मेळटलो आनी कामां मेळटली. काँग्रेसी कडेन जावं आनी खंयची पार्टी आसा ऑपोजिशन आहा ते आमी सगळ्यांक अप्रोच करता. आमी सगळ्यांक सांगता की बाबा हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जेन्ना आमी हे बील घालतले तेन्ना 40 आमदारांक ते बील पावतले आनी तेंच्यांनी पळोवपाचें की बिलान कितें आसा तें आनी तुमी चिंतपाचें की गोंयकारांक राखपाक जाय काय ना. हे मागीर तुमचेर डिपेंड आसा, आमदारांचेर डिपेंड आसा की खरेंच तुमकां गोंयकारांक राखूंक जाय काय नाका. जीत असेंब्ली हे असेंब्ली सेशन 11 तारखेच्यान असेंब्ली सुरू जाता. जी बील आसा ते फ्रायडे शुक्रारची आसतली. बिलां प्रोड्यूस जावन रेजोल्युशन आसतली त्या दिसा ते प्रोड्यूस जाता. whatever तुम्ही डील घालता काय घालता दॅट इज करेक्ट फायन. तुमकां दिसना जेन्ना श्रीपाद नायक एक इंडियन मिनिस्टर ऑफ स्टेटमेंट करता गव्हर्मेंटान आपल्याच्या मिनिस्टराची दखल पयलीं घेवपाक जाय. बिकॉज दीस इज एन इशू नॉट ओनली कन्सर्निंग तुमी इशू काडटा, इट इज अ इशू ऑफ द होल स्टेट वीच यू हॅव बीन फायटिंग फॉर. इवन गव्हर्मेंट शुड बिकॉज तांकांय खबर आसा दिस इज नॉट रिपोर्ट रावता तसलें कांय न्हू. ऑब्वियसली सारकें विचारलें. तुमचो सरकार आसा, तुमचो स्टेट सरकार बीजेपीचोच आसा आनी तेंच्यानी दखल घेवपाक जाय आसली. अजून पर्यंत हें जायना. हे व्हडलो जो दुर्दैव आसा तो तेंचोच सरकाराचो मिनिस्टर आसा, सेंट्रल मिनिस्टर आसा आनी तोच आयज स्टेटमेंट करता आनी तो तुमच्याच सरकाराचो मिनिस्टर आसून बसून हें जायना. हें खरें म्हटल्यार जितले आमदार आसा बीजेपीचे तेंकाय लज आसा, ती लजेची गोश्ट आसा. हेंच्यांनी चिंतपाक जाय बाबा गोंयकारांक प्रत्येक जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तितून गोंयकार आसा आनी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीचे गोंयकारांचेर अत्याचार आसा हे तुमी चिंतपाक जाय. आनी फुडल्या काळान समज अशें चालूच उरलें जाल्यार फुडल्या काळान गोंयकारांनी कितें दाखोवपाक जाय ते फुडल्या काळान तुमकां दाखोवन दितले. आणि मेन म्हणल्यार तुमी आयकलं श्रीपाद नायक जेन्ना भायर ओपनली उलयता तेन्ना तुमकां कळपाक जाय तेंच्या भितरल्यान कितें आसलें ते आयकनासतलें एकामेका भितर कोल्ड वॉर चालू आसतलें म्हणून तो एक भायर स्टेटमेंट व्हडल्याचो एमपी सिनियर लिडर तेंचो आयज भायर उलयता. म्हणल्यार फक्त हांव वोट बँक सांबाळपाक लागून ते येता. आनी हांव श्रीपाद नायकाकूय सांगता, श्रीपाद भाऊ म्हणटा ताका रिस्पेक्टान आमी एकाय सांगता श्रीपाद भाऊ तूं जर हे आयकना तुका आमकां खबर आसा तुजेर खूब फावटी अन्याय जाला. तूं एक काम कर लेटर बरय मोदीक आनी सांग की हांगा अन्याय जाता म्हणून गोंयकारांचेर जेणे करून हे बी जाग्यार येतले. on social media there is a debate going on between the father governance. What exactly issue is it? बेसिकली इशू असो कांय ना. आयज खूब फावटी हें तुमकां आयज क्लियर करूंक सोदता. खुबशे डिबेटी घालता, डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीज आसा, डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीज एसोसिएट आसता विदाउट एनी एविडन्स. जेन्ना विदाउट एनी एविडन्स रेव्होल्युशनरी गोवन्साक RSS म्हणटा, मदीं चर्च फंडेड म्हणटा, हें चालूच आसा आनी हे डिबेट चालूच उरतले.
मात कोणा कडेनूच एविडन्स ना की रेव्होल्युशनरी गोवन्स RSS आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स चर्च फंडेड आसा काय रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी कितें आसा ते. एवरी टायम रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर कितें ना कितें चालूच आसता, डिबेटी चालूच आसता आनी हे फक्त आपणाची मायलेज घेवपाक, आपणाची जी तांकां कितें बेनिफीट आसा ताका लागून हे करता. आनी फुडें आतां तुमकां खबर आसतलें आयज फुडें पंचायत इलेक्शन आसा, फुडें मागीर MP इलेक्शन आसा. सो ही फुडली इलेक्शनाक लागून ही तयारी चालू आसा. तांकां आयज खबर आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें आसा ती आनी फुडले जे हित आसा गोंयकारांचे ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स राखपाक शकतले हें गोंयकारांक खबर आसा. आनी हें आयज खंय ना खंय तांकां खाता आनी ते डेस्परेट जावन हें नाका आसलेली स्टेटमेंटां करता जावं आनी कितें घालता, म्हाजेर वचून कितें घातला. सो म्हाका केअर ना, आमी कोणाक विकपाक ना, आमकां कोण विकते घेवपाक शकना आनी ताका आमकां कोण अप्रोचूय जावंक शकना. हेंय सांगूंक सोदता कोणूच रेव्होल्युशनरी गोवन्साक विकते घेवपाक शकना. आयज बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टीन बॅगां आनी कितें व्हडल्यो व्हडल्यो ऑफरी येत आसता, मात रेव्होल्युशनरी गोवन्स एकूच पॉलिटिकल पार्टी आसा ताका ऑफर वचून दिवपाक फुडले ऑपोजिशन जावं कोणूय रुलींग पार्टी आसा ते भियाता. हें स्थान आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें आनी हें खंय देंवपाचें ना, हें खंय सकयल पडपाचें ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो एकूच MLA आसल्या कारणान हांव तुमकां हो स्टेटमेंट दिता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स केन्नाच सकयल मान खंयचे आमचे सपोर्टर आसूं, आमचे मेंबर आसूं, हांकां मान सकयल देंवपाक दिवपाचें ना. आमी ताट मारून उबे रावतले आनी ताट मारून फुडें वयतले आनी गोंय राखपाक लागून आमचो हीत आनी आयडेंटिटी राखपाक लागून सदांच फुडें आसतले. पयलू म्हणजे इश्यू तुमकां खबर आसा, आयज एक सायडीन काँग्रेस पॉलिटिकल पार्टी आसा जावं आनी खंयच्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा, आयज ते जावं एक पॉलिटिकल पार्टी पर्टिक्युलर पॉलिटिकल पार्टी काँग्रेसीक सपोर्ट करता आसतले. हितून ते सांगता की स्प्लीट वोटींग जालें म्हणून. कितलेच जाण म्हणटा स्प्लीट वोटींग. हांव तांकां इतलें विचारपाक सोदता, स्प्लीट वोटींग जाल्यार नाजाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स गोंयभरान थर्ड लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी कशी जाली. थर्ड लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी स्प्लीट वोटिंगान जायना. आयज तुमी म्हणूंक शकताले आप स्प्लीट वोटिंग करता जावं TMC स्प्लीट वोटिंग करता काय MGP स्प्लीट वोटिंग करता जावं गोवा बोर्ड स्प्लीट वोटिंग करता, हे म्हणपाक शकताले. मात जी पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स जी पार्टी आसा ती गोंयची थर्ड लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी आसा, ही स्प्लीट वोटिंग करूंक शकना. हे तेंच्या तकलेन घालपाक जाय. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आतां आयच्या दिसाकूच लागून ना, रेव्होल्युशनरी गोवन्स आतां फुडल्या काळाक लागून आसा आनी हे तांकां खंय ना फाडटा आनी तांकां खबर आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स तांकां डॅमेज करतली म्हणून फुडल्या हितून आनी रिप्लेस करतली फर्स्ट लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी जावं सेकंड लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी म्हणून. आनी हे तांकां खबर आसा. हांव गोंयचे जनतेक इतलेंच सांगूंक सोदता, आमी डिवायड अँड रूल ही जी पॉलिसी इतल्या पॉलिटिकल पार्टींनी केल्ली आसा, BJPन जावं काँग्रेसीन, ही जी स्ट्रॅटर्जी आसा ही खंय ना खंय उद्ध्वस्त करपाची गरज आसा. आयज समज आमी उद्ध्वस्त करिना जाल्यार फुडल्या काळात गोंयकार म्हणून जी अस्तित्व आसा आमचें तें उरपाचें ना. आनी हेच्या पयलीं जे गोंयकार आमी युनायटेड रावल्या, अशेंच युनायटेड फुडें रावपाक जाय, एकटे रावपाक जाय. आमची जी सेलिब्रेशन आसा हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हे जे सेलिब्रेशन आसता ते टुगेदर आसता. आमी सगळे एकटे वयता, आमचो कसलोय सण आसता तो एकटेपणान करता. हे आयज डिवायड अँड रुलाची जी पॉलिसी आसा ही परत चालू केल्ली आसा. प्रत्येक कडेन तुम्ही पळयता आसतले प्रत्येक कडेन तेंच चालू आसा. BJP आपणाची स्ट्रॅटर्जी करता, काँग्रेस आपणाची स्ट्रॅटर्जी करता, जावं आनी खंयची पॉलिटिकल पार्टी आपणाची स्ट्रॅटर्जी करता. मात गोंयकार कोण ही आयडेंटिटी जावं जी आमी धोरण धरला की पर्सनल ग्रोथ रायट मेळोवपाक जाय, गोंयकार कोण हो डिफायन करपाक जाय, हे कोण चिंतना. मात हे डिवायड अँड रुलाची जी पॉलिसी आसा आपणाची पोळी घालपाची हे षडयंत्र चालू आसा आनी हे षडयंत्राक गोंयकारांक खंय ना खंय काबार करपाची जो प्रयास आसा तो चालू आसा. हांव म्हणटा तुमी येवचे फुडें आनी सांगचे बाबा हे तुमी केला मायग्रंटांचे जे इनलिगल स्लम्स आसा ते डेमोलिश करचे, हेचेर कोणूच उलयना. इनलिगल बिझनस जे मार्केटान आमची काबार केल्ली आसा, इनलिगल बिझनस करून करून आमचे गोंयकारांक काबार केल्ले आसा, हेचेर कोणूच उलयना. हे कित्याक लागून उलयना, हेचेर फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स उलयता आनी हेचेर रेव्होल्युशनरी गोवन्स उलयतले कारण आमी गोंयकाराच्या पोटा खातीर वावरता आनी गोंयकाराचें पोट राखपाक लागून वावरता आनी गोंय आमचें गोंयकारांक लागून दवरपाक लागून वावरता. विरेश डिवाइड अँड रूल कोण करता? फादर बॉल इश्यू डिवाइड अँड रूल कोण करता? पळय डिवायड अँड रूल म्हणजे आतां पळय स्ट्रॅटर्जी तेंची आसा आनी ते आपणाक जाय तशी करता. आमकां तितून कांय पडलेलें ना. ते आमचें काम आसा तें गोंयकारांच्या हिता खातीर वावरपाचें आनी काम करपाचें. आमकां तें लागना की कोण कितें करता तें, कोण उलयत रावतले आनी हें उलोवपाचें तें कंटिन्युअस चालूच आसता. आमी तेजेर घेवन बसना कारण आमकां काम करपाक जाय. हांव बसून हांगा बसना, आमकां काम करपाक जाय, कामाक लागून आमी फुडें चलता. फाल्यां ते कोणूय कितें उलोव आमच्या
आमच्या भुरग्यांचेर कितेंय घालूं म्हाजेर कितेंय घालूं जावं आनी कोणाचेर कितेंय घालूं जेन्ना पर्यंत आमी तें करना तेन्ना पर्यंत आमकां तें लागत ना जेन्ना पर्यंत आमी सत्याच्या मार्गान चलतले तेन्ना पर्यंत आमी सत्याच्या वांगडा आसतले आनी लोक आमच्या वांगडा आसतले आमी जेन्ना पर्यंत चूक करता आमी जेन्ना पर्यंत करप्शन करता आमी कितें खाता कोणाचें चोरता कोणाचें आनी कोणाचें कितें करता तेन्ना आमचेर बोटां जावंक शकतले आनी आमकां हें करूंक शकतले जेन्ना पर्यंत आमी रायट आसा तेन्ना पर्यंत आमी रायट आसा आनी आमकां कोण हालोवपाक शकता But why is Supremo Manoj Parab is debating with him then? आमकां डिबेट करपाची गरज ना जेन्ना आमचे स्टेटमेंट करता आतां म्हाजें म्हाका खंय विकतो घेवपाक शकतले म्हाका खंय कोणी व्हरपाक शकतले अशे खुबशे डिबेट चालू आसता जावं आनी कितें आसता जेन्ना आमच्या एमएलएचेर अशे डिबेट करता जावं आमकां कितें म्हणटा तेन्ना आमकां आन्सर दिवचोच पडटा आमकां कितें ना कितें सांगचेच पडटा कारण जे पॉलिटिकल पार्टी जिंची गेले ते फावटी 10 सिटां वांगडा 10 जाणां व्हयले आनी आख्खी काँग्रेस पार्टी काबार केली ते आयज तेच स्टेटमेंट करता की आमकां भितूर रेव्होल्युशनरी गोन्साक भितूर व्हरतले म्हणून सो हो टोटली नॉनसेन्स स्टेटमेंट आसा आनी असले स्टेटमेंट आमी करून घेवपाचे ना But why is confusion between politics and religious sentiments? सो ते पळय तेच सांगता आमी रिलीजियस Because see, everybody has the right to say दोन statement. I don't know whether it is political तुमचं specific नाव घेतलं ना. I just want to know about that clarity. किती आहे तेच सांगता आमी कोणाचे रिलीजियस स्टेटमेंट जावं आनी कसले स्टेटमेंट अशें आमी केन्नाच करूं ना आनी हेच्या फुडेंय करची ना केन्नाच आमी फक्त सांगता की जेन्ना तुमी पॉलिटिकल भितून हें करता तेन्ना रिलीजियस भितूर हाडपाचें ना तुमी जेन्ना रिलीजियसाचें हें करता रिलीजियस स्पीच करपाचें आनी कितें आसा तें करपाचें सगळ्यांक रायट आसा बट जे हितून हाडपाचें ना पॉलिटिक्साचे हितून हाडपाचें ना आतां कितें जालो आसा की पॉलिटिक्साचे भितूर हाडपाचें आनी हें जालें म्हटल्यार बरें न्हू फुडल्या हेका लागून बरें न्हू कित्याक कॉम्युनल जेन्ना आमी कितें खंयचोय हितून हें करता आतां व्हडल्यो व्हडल्यो जेन्ना कंट्रीज तुमी पयल्या आसतली कॉम्युनल आयज बीजेपी तेंच ट्राय करता आयज काँग्रेसूय तेंच ट्राय करता सो हें जेन्ना कॉम्युनल चालूच उरतलें तेन्ना खंय ना खंय जे डेव्हलपमेंटल वर्क जावपाक जाय ते डेव्हलपमेंट जावपाक जाय गोंयचें तें खंय ना खंय बंद जातलें आनी हितूनच उरतलें आनी हें आयज पॉलिटिकल जे हें आसा तांकां खबर आसा की हितून समज दवरिल्लें जाल्यार लोक बाकीचे चिंतपाक पावचे ना सो हें खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी आमीय तें सांगता क्लियर कट की गोंय समज राखतले नाल्यार आमी चिंतपाक जाय की गोंय आमी फुडें कशें व्हरतले आनी कशें मार्गान व्हरतले ह्या फोटींगपणाचे जावं आनी कसले हें आसा पळय स्टेटमेंट्स आसतात ते तितून वचपाक जायना आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड वचपाक जाय सत्याच्या मार्गान चलपाक जाय सत्य घेवनूच फुडें वचपाक जाय कोण खूब जाण आतां फुडें तेच सांगता जे स्टेटमेंट केला जावं वॉट्सॅपाचेर ज्यो मेसेजी घालता तितून घालता की विरेश बोरकर खंय तेका व्हरतले तेका केन्ना केन्ना दुसरे बीजेपीन व्हरतले हे स्टेटमेंट चालू आसा हे फोटींगपणाचें स्टेटमेंट न्हू म्हाका कोणाकूच आजून पर्यंत अप्रोच जावं ना म्हाका कोणूच तें कोणा कडेन कापस्तानूय ना म्हाका अप्रोच जावपाची सो अशें जे स्टेटमेंट आसा हे स्टेटमेंट करचे न्ही कोणीय आसूं तो हे असले स्टेटमेंट करचे न्ही जे जितून आमी समज इतले त्रास पडूंक आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्सची स्थापना जाल्ली ती आयज अशी जाल्ली ती कांयच नासलें आमचे कडेन सो ते सेंटिमेंट्स आसा हे प्रत्येक गोंयकार सेंटिमेंट आसा जे आयज भायर सरलेले गोंय राखपाक लागून हे सेंटिमेंटा कडेन मेळपाचे आयज प्रयास करूं नाका कित्याक आमी आयज आसा ते आमच्या बळाचेर आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या भुरग्यांनी कितें सॅक्रिफायस केलें तें आमकां खबर आसा अशें न्हू आमकां कोणाक व्हडली व्हडली फंडींग केली जावं आनी कितें केलें कोणाक हांगा पयशे दिले थंय पयशे दिले असलें कांय ना आनी आमकां कोण फंड करता आनी कितें करता म्हणून तुमी सांगता जे पळय तेवूय तुमचो स्टेटमेंट आसा पळय तुमी प्रूव करचो की आमकां खंयच्यान कोण फंड करता कितें करता